नागपूरला एक 4 वर्ष आली ना रे पावसा उदय हय तुम्हाला डर माहित नाही बीजेपी कृपा करतो इनको मासा फोन मार तू गाडी घेता हय हांव गाडी हय येता हेजेर येता पॉसिबल ना पावपाक हेच ना चान्सच ना त्या सगळे रोड हो गेलो कडेन आसा पळय स्कुला भुरगीं बी आसाय पळय स्कुला भुरग्यां पावपा व्हरपाक सामको प्रॉब्लेम जाता हे सायडीच्यान कनेक्ट रोड तो ते सायडीक तेक जाता पूण थिंगा बी सेम परिस्थिती आहा रोड सगळे गेलो कडेन आहा सगळो हेजी सांगले तुमी कोणाक हय सांगलें आमी एक्स MLA सांगलें एक्स MLAन आमच्या आतां हें केले कडेन आसा अर्जंट येवन तेणें पळय हें केलां आमकां करपाक पंचायती हें केलें म्हण सांगताले काय हें जालें ना तें पळय हें केलां म्हणजे कितें दिसता तुका हेजेर आं कितें दिसता पूण अर्जंट करपाक जाय न्हू आतां लोकां हाल जातले लोकांक त्रास जातले नाल्यार तुमकां वचपा येवपा मेळपा मेळपाना आनी कोणी बरो ना जाल्यार कितें बस जाल्यार कांयच एम्बुलन्स येवपा म्हणल्यार चान्स ना कित्याक सगळीं गेले न्हू आनी हें करपाक मेळपाना आनी हो आनी कोसळटलो आं आनी कोसळपा आस न्हू तो गेलो हय कोसळपाक ऑलरेडी गेले कडेन आहा आमी ते सायडीच्यान हो केन्नाय बंद जावपाचें केन्ना बंद जावपाक शकता आयज रातचो पावस जडल्यार चड पावस जडल्यार परत बंद जावपाक शकता आनी कंप्लीट रोडूय गेला पिड्ड्या हो फूल अंतर थिंग पावसच गेला 1 किलोमिटर सुमार रोड असो सेम परिस्थिती आहा रोडाची तुजें नांव कितें नाही जानू गांवकार हे हो जो आमचो ही जी वाट जी आसा फाटले 3 वर्सां हीच अशीच बिकट परिस्थिती लोकांनी एका वचून सांगलें कोण MLAक सांगता कोण हांगा वचून सांगता आमचे पंचायतीन वचून सांगता हाजेर कांयच सोल्युशन ना आनी तुमी हांगा पळोवपाक शकता हे सायडीच्यान ते सायडीक पळयलें जाल्यार थंय एक लायटीचो खांबो आसा आनी फाटल्या वाटेच्यान मातसो पयस आसा लायटी खांबो आनी ही जी एरिया आसा ह्या रात जातकीर हांगा कांयच दिसना
सगळं काळोख असता. दिसाच्या वाटेच्यान तुम्ही आयल्या पळयतले अरे बाबा व्हडलो फोन आसा, पूण रातचो जेन्ना एक मनीस येता आनी समज पावस पडटा तेन्ना तुम्ही चिंतपाक शकता कितें जावपाक शकता ते हांगा. समज हेजेर बेगीच्या बेगीन समज कोणें समज एक्शन घेवना जाल्यार हांगा कितें जायत आमच्यान सांगपाक जायना. कोण येतलो, कसो पडटलो आनी मागीर कोण जबाबदारी घेवचो ना. सो तेजे खातीर हांव मागता की बाबा कोण आसा जाल्यार प्लीज पळोवन घेवचें आनी बेगीच्या बेगीन आमकां हें सोल्युशन दिवचें हेजें. कित्याक डिजिटल वर्ल्ड म्हणटा आमी, हे डिजिटल वर्ल्ड हे डिजिटल वर्ल्ड कांयच ना. कित्याक डिजिटल वर्ल्डान अशें पळोवपाक शकना तुमी खंय की बाबा असले इतले व्हडले फोन पडले आनी बाबा कोण एक्शन घेयना. समज म्हणटले हांगा गेल्या म्हणटा खंय वचून अपलोड करपाचो व्हिडिओ, कांय दिसना, हाजेर सोल्युशनच ना. आतां तुमचे पळया, तुमी रिपोर्टर तुमी कितें सोल्युशन दियात आमकां. तुजें नांव कितें? म्हाजें नांव ऋषभ पटन शेट्टी. आता हो रोड हे जाल्यार आता 2-3 वर्सां पयलीं आमगे पयलीं MLA आसलो क्लापास शाळेंत पळय, त्याने तो आमकां सारको करून दिल्लो रोड करून. तेच्या मागीर तेच्या कडेन फोनूय पळयना. आतां हे फोन पडले जाल्यार आमी 1 वर्सभर तरी आतां बोवाळ मारिता, फोन पळयना. आनी आतां ह्यो पयर फोन पडलो पळय, त्या फोना आनी म्हाजे 8 दीस रावले जाल्यार कंप्लीट रोड बंद करता. सो तुमकां वचों मेळटा ह्या वाटेन? आनी वचपाक चान्सूच ना आमकां. सद्या बंद जाला येवपाक वचपाक. भिरांत दिसता रातचे बी येवपाक. भुरग्या स्कुलाक भुरगे वचपाक खूब भिरांत दिसता. स्कुला भुरगे बी आसा पळय, सकाळची गाडी येता हे येता, सगळ्यात त्रास जाता. ओके, कितली घर सुमार आसा ह्या रोडार? 25-30 आसा. 35 तरी आहा. घर आसा. हय. व्हडली गाडी वचपाक शकता ह्या वाटेन? व्हडली गाडी सद्या आतां बंद जातली. बंद केले म्हण हेजेर अजूनय PWD कोण? फोनूच येयला ना अजून पळय. 8-10 दीस जाले आमी पंचायती बी कंप्लेंट केल्ली आसा. आतां सकाळीं मागीर आमी आमगे एक्स MLA आहा पळय तेच्या घरा कडेन वयतकीर तें सगळें मातशें हें जालां, जाग गेल्या. तुजें नांव कितें? म्हजें नांव ज्योतिबा वीर.